कितें दिसता? आय एम हिंदू म्हणून जो स्टेटमेंट केला एका मिनिस्टर बरो क्वेश्चन आसा ना अशें न्ही की खरें म्हणून जाल्यार तेणें उलयलें तें रॉंग काय अशें म्हाका तरी दिसना कित्याक तर मनीस जेन्ना जल्माक येयलो तेका तो क्रिस्तांव म्हणून जल्माक येना पण क्रिस्तांवाच्या पोटान जल्माक येता मुस्लिमाच्या पोटान जल्माक येता पण तेका सगळें कितें आसा ते विधी केल्या उपरांतूच तो वेगवेगळ्या धर्मान तो वयता बरी गजाल आसा तेणें आपूण हिंदू म्हटलें एका मिनिस्टरान की तुमी पळयला शेड्डो पळय आसा तो हेजे प्रत्येकाचें वातावरण पळोवन जर हिरव्या पानार जर तेका बसपाक जाय आनी कोणाक तेका दिश्टी पडपाक ना तो हिरवो रंग जाता तांबड्या पानार बसपाक जाल्यार तो तांबडो म्हणजे शेड्ड्याक सुद्दां लज दिसपाची अशें ह्या मिनिस्टराचे कार्यक्रम सध्या चल्लेले आसा हिंदू म्हटलें म्हणून तो हिंदू जायना गोमूत्र तेणी खरें म्हणून जाल्यार डेली एक ग्लास तरी पिवपाक जाय जेणे करून तो हिंदू जातलो गोमूत्र पिवपाक जाय आनी गोमूत्र पिल्या उपरांतूच तो हिंदू जाता जशें एक क्रिस्तांव तो बाल्टीन घेता त्या वेळार आनी मुस्लीम खतना करता त्या वेळार तो जात बदलता म्हणून फक्त म्हटलें म्हणून जायना हे राजकारणाच्या लोकांचें हें पळय आसा हे फक्त न्ही आपल्या वोट म्हणजे आमी वोटिंगेक लागून आतां जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन येयलां थंय लोकांक खंय तरी पिशान काडपाक असले हे राजकारणी लोक आसा ते आपूण केन्ना हिंदू म्हणटले मुस्लिमाच्या वांगडा मुस्लीम म्हणटले तेंच्या वांगडा वचून तांकां सलाम आलेकूम म्हणटले आनी भितूर सरतले कोंकण्याचे हितून नमस्ते म्हणटले भितूर सरतले क्रिस्तांवाच्या देव तुमकां बरी दीस दिवं अशें म्हणून भितूर सरतले म्हणजे हे जे नाटक आसा हे मिनिस्टरांक खरें म्हणून जाल्यार फावपा सारकेंच आसा आनी लोकांक खबर आसा हे शेड्डेच्या जातीचे आनी हांकां हेतून हे करपाक म्हटलें हिंदू म्हटलें तर हांव त्या हिंदू मिनिस्टराक एक सांगूंक सोदता की बाबा तूं हिंदू खरें बरोबर बरी गजाल तेन्ना तूं बाल्टीन घेतलेलो आसा ते आतां सगळे कुशीक करून एक ग्लास तूं गोमूत्र पी आनी गोमूत्र पिल्या पयलीं म्हयनोभर तरी गोमूत्र पिवंक जाय म्हयनोभर डेली 3 ग्लास तेणें गोमूत्र पिवंक जाय ते पिल्या उपरांत आमची वडाची झाडां मारता थंय तुवें हक्कान उबो रावंक जाय अरे हे हिंदूचें झाड ही बायलां हांगा सती आमचे फेरे बिरे मारता तोच घो जाय म्हणून ते झाडां राख हिंदू धर्माचे देवळां भायर नाका जाल्ले कितें चलता ते तूं पळय हिंदू बायलांचेर अत्याचार जाता ते तूं पळय मणिपुराक कितें जालें ते तूं पळय सगळे तूं अशें म्हणून पळयता आनी जे तुवें पयलीं कितें खाल्लेलें आसा ते एक म्हयनोभर भायरी घे सगळे आसलेले नासलेले पोटांतले सगळे भायर काड अश्यो खुबश्यो गजाली आसा फक्त असो तटको घेवन हांव ते म्हणून झेत मारून कांय कोण मरे हिंदू जायना हे फक्त नाटक आसा वोटींग घेवपाचें आनी खंय तरी आपली बाजू भक्कम करपाक म्हणजे तो आतां हिंदू धर्मा प्रमाणे ताका कितें जाला थोड्या लोकांनी न्हू ताका जांकां अक्कल ना पळय अक्कल आसूंकय शकता आसून बूड कितें म्हणटा पळय न्हू वाडे अक्कल बुडे असल्या लोकांनी ताका देवळान आरती करपाक दिले असल्या लोकांनी ताका पुजा करपाक दिली असल्या लोकांनी ताका नाल्ल फोडूंक दिलो हे सगळे ताका खंय तरी आपूण असले करता आनी मागीर आतां ते हिंदू देवळांनी कितें तरी अशें तशें क्वेश्चन उत्पन्न जाता आनी ताका देवळांनी सद्या आमी प्रश्न केल्या उपरांत आपयना म्हणून खंय तरी ताका खटकला आनी हिंदू लोकांची ताका मतां मेळपाक जाय म्हणून तो आतां हिंदू जाला बरी गजाल तेजो तो पळय तेणें म्हटला की आपूण हिंदू म्हणून खरेंच खरें म्हणून जाल्यार बरी गजाल आसा कित्याक मनीस जेन्ना जल्माक येता तो त्या खंयच्याच जातीचो आसना आमच्या हिंदू धर्मान आमी बारसो करता ताका बारशा प्रमाणे गोमूत्र भट ताका सगळे पिजून ताका हिंदू करता क्रिश्चनांक बाल्टीन दिता ताका चर्चीन वचून तेर्स बिर्स सगळे शिकचें पडटा आनी मागीर तेजो बाल्टीन जाता तशेंच ल्हान आसतना फादर ताका बाल्टीन दिता जातालो मागीर 10 वर्सां पर्यंत तेणें सगळें शिकचें पडटा तेन्नाच तो क्रिस्तांव जाता मुस्लिमांक तुका खबर आहा खतना केलो की तो मुस्लीम जालो अल्लाहू अकबर तेज्या कानान म्हटलें म्हणून ताका म्हणजे अशें जे जाती बद्दल आसा ते प्रत्येकाच्या जातीन वेगवेगळे हें आसा आनी हेतून तो हिंदू जाता जर मला ताका सगळ्यान पयलें म्हाजें जाल्यार मागणें आसा तूं हिंदू जाता बरी गजाल बाबा सगळ्यान पयलीं आयच्यान तूं एक काम कर डेली 3 ग्लास गोमूत्र पी आनी तुजें हिंदुत्व दाखय देव बरें मॅडम दाबोलीन चड हिंदू आहा त्या खातीर तेणी पळय दाबोली चड हिंदू आसा जावं गोंयान खंय खंय हिंदू आसा सगळ्यां कडेन आकर्शक जावपाक लागून बिर्लाय हिंदू आसा
बिर्ला मुस्लिम आसा, हिंदू आसा, दाबोली हिंदू आसा आनी दाबोलीच्या लोकांक तो चुनो लावपाक करता आसतलो अशें हें ना. खंय तरी म्हाका तें वेगळें वातावरण कशें दिसता. हिंदू तेणें कित्याक म्हटलां की हें बारीक विचार करपाचो गरजेचो आसा. तेजे पॉलिटिकल हेतून का तेज्या फॅमिलीच्या हेतून का तेणें आपल्याक कितें तरी खंय तरी हांगा उदक मुरता कशें दिसता. हेजी जी फॅमिली तेजी हें आसा ती खंय तरी हिंदू आसूंक शकता, जावं तेका कोणा कडेन तरी हिंदूच्या बायलां कडेन तेजे चड आकर्शक आसूंक शकता. अदरवायज तेका दिसलें आसतलें इतल्या वर्सां उपरांत आपणें हिंदू जाल्यार चड बरें आसा. हिंदूच्या हितून कितें आसा खबर आहा, हिंदू जेन्ना मरता तेका अग्नी दिता. डॉक्टर आपल्याक अग्नीक दिवचो मागलो. त्या दोतोराक खबर आसा तेजें वाचन तशें आसा आनी हिंदू धर्म हो कितलो श्रेश्ठ आहा डॉक्टर निस्किताक खबर आसल्या कारणान तेणें आपल्याक अग्नी दिवचो म्हणला. तशें हेका हेणें बी आतां कितें तरी अशें वाचलां बिचलां आसतलें की हिंदू अग्नी दिल्यारूच आपूण पवित्र जातलो. आपणी जी इतली नाटकां केल्या ती खंय तरी बरें हें जावपाक जाय जाल्यार अग्नी दिवपाक जाय आनी हेका लागून तेका हिंदू जावपाक जाय अशें तेका दिसलां आसतलें. बरी गजाल वेलकम ना अशें म्हणून न्ही. अग्नी दिवप हें आमच्या धर्मान सगळ्यान म्हत्वाचो हें आसा मेल्या उपरांत आनी हेकाच लागून तेका दिसला आतां आपूण लागीं पावत येयला, अग्नी कडेन लागीं पावत येयला, आपल्याक माती नाका ती किडे पडपाक, आपूण अग्नी जाता, अग्नीन हें जाता, भस्म जाता अशें म्हणून तेका दिसलें आसतलें.